सर्वेस्पराच्या मानांक संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानांक संतोषाने गीत गायता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजू चल्लो वाट देवाच्या मोगाची, जेजू उलयलो सोत देवाचे येवजणेचे आनी जेजू जियेलो जिवीत देव जिविताचे देखून जेजू म्हणटा, हांव वाट सोत आनी जिवीत देखून जेजू जावन आसा ठिकाण सासणाचे। ही कल्पना आनी ह्या सेवधर्माचो सार मनांत बाळगून आमचें जिवीत पुनर्जीवन जेजूच्या प्रकाशान बोर म्हूण विनोद काळजांत ह्या मिसांत मागुया। आनी हे पवित्र रितीन फावट बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया। हांव पातकी सर्वपरिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध। ह्या पासत 35 सदांच संकवार मरेक सगल्या दुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता। सर्वपरिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक। सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर। महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपरिदार देवाक आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तो तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा। सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाची शरीर तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर। तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर। आमेन। प्रार्थुया। हे मीस आमी देवा कारकान दिवन भेटयता आंजू फेर्नांदीस हाचे पासत। तशेंच मागुया जी कोण आपणाचो वाडदीस मनयतात वो कासाराचो दीस पाळटात, तशेंच जी कोण पिडेंत आसात हॉस्पिटलांनी घरांनी तांणी आमकां मागूंक लायला ताचोय उगडास करुया। सर्वेस्परा तूं आमकां दिसोनाय आनी तुजे दीश घालूंक आमकां फावना, तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितान आनी सगल्या ताच्या उतरां आनी कोन्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकता, कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश। तो ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक, तुजे उतराक कान दिवंक आनी तुज्या गोपान तुजे कशे प्रमाणे जियोंक आमकां फाव कर। आमच्या सोमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक। धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप। शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेन ताच्या विधवांचेर विसव पडटालो।
ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वांटची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भावां भयणीनो तुमचे मदलो बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन बोल्लोल्या 7 जाणांक वेंचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातांत सोंपोवचें आनी आमी सगलो आमचो वेळ मागण्या आनी देवाचें उतर परगटच्या कामाक लायतल्या. ही येवजण सगळे सोबेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान बोल्लोल्या इस्तेवाक वेंचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनासाक आनी आंतुओकेच्या नवशिसाक निकलावाक हांकां तांणी धर्मदुता मुखार व्हेले आनी हांणी मागणें करून ताचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुजाल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोळ याज्ञिकांनी कोरयान भावार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. परत म्हणुया, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोबता सितार वाजोवंक ताका दिनवासात. 10 तारांची किनोरी दवरून ताका सोड गितां गायात. आमचो जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वाशीपणाची, नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. आमचो जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दानो दितलो. आमचो जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. भागिवंत पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, सोमी जेजू जिवो फातोर मनशांनी परो घाल्लो, पूण देवान विचून काडलोलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातोर. तर ताचे सोरी येयात. अशें तुमी जिवे फातोर कशी एक आत्मीक घर बांदूंक पावतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक येवन भेटोवंक एक पवित्र याज्ञिकी कूल घडटल्यात. कारण पवित्र पुस्तकाचेर अशें म्हणलोलें आसा, पळयात, सियोनांत हांव एक कोणच्या संदीचो फातोर घालतां. हांवें विचून काडलोलो आनी मोलादीक फातोर तो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता तो फटोवचो ना. म्हणजे तुमकां विस्वास ठेवतल्यांक तो मोलादीक, पूण विस्वास ठेविनात तांकां तो बांदप्यांनी परो घाल्लो कोणच्या संदीचो फातोर जालो.
आनी मनीस आदलून पडटात तसलो फातर मनशांक सोकला उडयता तसलें करप शब्दाचेर विस्वास दवरूंक ना म्हणून ते तुका आदलून पडटात हेंच तांकां देवाचें निरोण पूण तुमकां देवान कालोखांतली भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडांत पावयल्यांत आपली कर्तुत्वां वाखाणूंक तुमकां विचून काडलोलें कुल रियाल यादनिकी कुल संस्कारलोलें राष्ट्र आपली काशा पोरजा देवान केल्यात देवाचें उतर हें देवाचे वडोवकार Zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi, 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 zoi. Zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi, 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 zoi. सुमी म्हणटा वाट सोद आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं Zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi, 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 zoi. Zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi, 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 zoi. सरिस्पो तुमचे सवे आसूं जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणले तुमचे काळीज उचांबळ जावं नये जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसात अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो अशें जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणत तोमासान ताका म्हणलें सायबा तूं खंय वेताय तें आमी नकळो तर वाट कशी जाणो जातल्या जेजून ताका जाप दिली वाट सोद आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाशी वळख तुमकां आसतली आसली आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला फिलिपान ताका म्हणलें सायबा आमकां बाप दाखय इतलेंच आमकां पुरो जेजून ताका पट्टीपाळ केलो फिलीप इतलो वेळ हांव तुमच्या सांगाता आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा म्हूण तुमी सोत मानिनाय जी उतरां हांव तुमकां सांगता ती हांव म्हजेच वस्तूंगी उलयना पूण म्हजे सोबे आसा तो बाप म्हाका आपली कर्तुत्वां कळीत कोत्ता म्हजी सोत मानून घेयात हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा कर्तुत्वांक लागून तरी सोत मानात हांव तुमकां सोत सांगता जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव कोत्ता ती कर्तुत्वां आपुणूय कोत्तलो आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां कोत्तलो कित्याक हांव बापाशी वेता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी क्रिस्ता प्रितीच्या बरी भावनो एक पावफूय एक थोडनाटो आपणाचो भाव जातोच काम जातोच घरा येतलो आनी विसो घेतलो अशें चिंतालो पूण जेन्ना तो आपच्या ऑफिसाच्या दारांतल्यान भायर सोदता पळय तेन्ना तो सगळो धुंगोर पळयता
सगळ्याक दोंगर आसलेलो, लोक बोब मारतालो, उज्याचो उलोप जातालो. तेन्ना ताका गमून येता की ताच्या बिल्डिंगाक उजो पेटला म्हणून. आनी अशें आसतना थंयसर आसलेले जनेलाचेर तो नदर मारता जाल्यार ताका कांयच दिश्टी पडना, सगळो दोंगर, सगळोच काळो, कांयच दिश्टी पडना. लोकांचो आवाज ताका आयकता. तेन्ना लोक ताका म्हणटा उडकी मार. लोकांक तो दिश्टी पडटालो. लोक म्हणालो उडकी मार. पूण उडकी कितें मारतलो? 6th फ्लोरार आसलेलो तो, 6व्या पांवड्यार. थंयसर सावन उडकी मारूंक तो भियेलो. उपरांत थंयसर फायर ब्रिगेड आयिल्ल्यो. फायर ब्रिगेडीच्या मनशान मायकाचेर ताका म्हणलें तूं उडकी मार, तुका कांय जावपाक ना, कित्याक आमी नॅट घाला, सेफ्टी नॅट घाला, तातूंत तूं पडटलोय. पूण तरी आसतना तो भिवंक लागलो. कितें म्हणून उडकी मारतलो? उडकी मारनाय जाल्यार ताचो जीव येता, ताका लासून गोबर जाता. उडकी मारता जाल्यार साल्वार जातलो वो ना, हो दुबाव ताच्या मनान येता. अशें आसतना आनी एक ताळो मायकाचेर सावन ताका आयकूंक येता. आनी हो ताळो ताका म्हणटा पुता उडकी मार, भिये नाका, हांव आसा सोंपला. पळय तेन्ना पूत आपणाच्या बापायचो ताळो आयकता आनी फाटीं फुडें पळयनासतना आपणाचे दोळे धांपता आनी वयर सावन सोंकला उडकी मारता. सेफ्टी नॅट आसलेले पुताक कांयच जायना. प्रितीच्या भणी भावनो, ह्या पुतान आपणाच्या बापायचो ताळो आयकलो, उडकी मारली, जीव साल्वार जालो. जो कोण बापाचो ताळो आयकता तो केन्नाच जिवितान सांडपाक ना. जेजू बापाचो उपकार हेच की आमी शॉर्ट म्हणून आयकलो. तो जेजू संवसारांत आयलो, जेजू वरवीं आमकां बापाची वळख मेळ्ळी. तोच जेजू जाण आसा वाट, सोत आनी जिवीत. जो कोण ताचे वाटेन चलता तो केन्नाच सांडना, तो सासणाच्या जिविताक पावता. प्रितीच्या भणी भावनो, आयचे पयले वाचपाक नदर मारया. देवदूताच्या इतिहासा वयलें वाचप. पयत सभा वाडत वेताली. जितली वाडत वेता तेन्ना प्रश्न येतात, प्रश्न उप्रासतात. असले हे प्रश्न सुटावे करूंक 7 जाणांक वेंचून काडटात. पयत आत्म्याचो आदार मागून, पयत आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे, पयत आत्म्याच्या बळान 7 मनशांक पयत आत्म्यान भरलेल्या मनशांक वेंचून काडटात. तांदूंतलो एकलो इस्त्यो, पयलो मात्तीर. प्रितीच्या भणी भावनो, हांकां वेंचून काडटात. हे प्रश्न सुटावे करूंक. दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पेद्रू पयले चिटीचेर आमकां जेची वळख दिता. तो म्हणटा जेजू जाण आसा मोलादीक फातर. जो बांदप्यांनी साडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. तोच तो मोलादीक फातर, तो जेजू. जेजूचेर विस्वास दवरूंक भाग्योन पेद्रू दुसऱ्या वाचपान आमकां व्हडान उलो कोत्ता. तो जेजू वाट, सोत आनी जिवीत. ताचे वाटेन चलूंक आयज आमकां उलो जावन आसा. प्रितीच्या भणी भावनो, डॉक्टर R.A. थोरे वो एक प्रवचन करपी. पूण ताच्या जिवितांत जेन्ना तो ल्हान आसलेलो पळय तेन्ना ताका भाट नासलेलो. भाट म्हणटा तो नाच. आनी ताची आवय ताका बोगोर बोगोर सांगताली, बाबा तूं जियेताय तें जिवीत वायट जिवीत, वायट रस्तो तुवें दवरलाय, पातकान तूं बुडलाय, भाटाक वेंग मार. पूण ताका भाट नाका आहलो. संवसारी वस्तू ताका आवडटाल्यो, संवसारी वाटेन तो वेतालो. असल्या वेळार त्या आवय ताका बोगोर बोगोर सांगताली. हो भुरगो आवयचेर बेजार जाता. आनी एक दीस जेन्ना ती सांगताली पळय तेन्ना आपणाचें सगळें सामान पॅक करता, खाटली बटली घेता आनी घर सोडून वेता म्हणटा. पळय तेन्ना आवय ताका म्हणटा वचो नाका. आवयचें आयकना, आपूण चल्लो. जेन्ना तो घर सोडून येता पळय तेन्ना आवय ताका एक उतर म्हणटा, पळय उतर म्हणटा, तूं घर सोडून येतना एक बात उगडास दवर. तूं वेता, तूं हो पातकाचो रस्तो दवरता, तो वायट रस्तो.
जेन्ना तूं जिविताच्या दोरयेक निमाणे तेंगशेर पावता पळय तेन्ना उगडास दवर तुज्या आवयच्या देवाचो आनी तो देव तुका साल्वार करतलो. ही उतरां ह्या आवय आपणाच्या पुताक म्हणटा. पूत आवयचे बेरे कानार घालता, चलत लागता, वेता, आपणाचें जिवीत मोजेन जाता, एस कोत्ता आनी शेकी जितली मोज मागता तितले ताचें जिवीत अदीक बरें जायना. जिवितान आनीक आनीक कोळूकसाण येता, जिवितान आनीक आनीक तो सांडटा आनी शेकी आपणाचें जिवीत तो कोबार करूंक सोदता. रिवॉल्वर घेवन गान घेवन जेन्ना तो आपणाक शूट करूंक येतालो पळय तेन्ना निमाणी नदर ताच्या आवयच्या उतरांचेर पडटा. पुता म्हज्या, पातकाचो रस्तो तूं दोत्ताना आनी जिविताचे दोरयेचे तेंगशे तूं पावलय तेन्ना तुज्या आवयच्या देवाचो उगडास कर आनी तो देव तुका साल्वार करतलो. ही उतरां ताका उगडास येतात आनी तेच घोडेर हो रिवॉल्वर सकलो धरून दिमेर पडोन देवाक उलो कोत्ता आनी आपणाचें जिवीत बदलून शेवटमान परगटपी तो जाता. डॉक्टर R.A. ढोरे. प्रितीच्या भणी भावनो, आमच्या जिवितान कोश्ट येता, दूख येता, आमच्या जिवितान आमचो मोगाचो मनीस मरता तेन्ना, ओ जावं आमच्या जिवितान पिडा येता तेन्ना, ओ जावं आमच्या जिवितान सगळे आमचे दुडू कोबार जाता तेन्ना, ओ आमच्या जिवितान आमचो संबंदा विशीं डावट्यो जाता तेन्ना, ओ मोग्या मध्ये ताचो संबंदा मध्ये डिफरन्सीस उपरासतात तेन्ना, आमचें जिवीत फुडें वचना तेन्ना तेन्ना आमी आमचो भावाट खंयसर आसता काय? दुबावरेन आमकां सगल्यांक भावाट आसा, पूण असल्या वेळार आमचो भावाट आलतो दोलतो जाता. आमचो मोगाचो मरता तेन्ना, जावं आमच्या जिवितान प्रोश्ट येता तेन्ना, नोकरी वेता तेन्ना आमी प्रोश्ट कोत्ता, कोणेच देव आसा काय? वेर इज गॉड when it hurts it the most? प्रितीच्या भणी भावनो, तोच जेजू आसा, तोच जाण आसा कोणच्या संदीचो फातर, तोच जाण आसा मोलादीक फातर, तोच जेजू जाण आसा वाट सोत आनी जिवीत. ताचेर विस्वास धरून आमच्या जिविताचें पावल आमी मारुया आनी ताचीच कृपा आनी बळ आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत खतखत्यान मागुया. आमेन. सगल्यो उबे रावया. आमचो भाट एकाच देवाचें उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक, सर्व दिदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्यावर परबी सरमलो, आंकवार मरेत कांय सरमलो, पावस पिला काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुसा सोडलो, तो मेलो ताका निखी पिपिलो, तो मेल्यांतलो मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्पदिदार जावपाच्या उजवाक बसला, थंयच्यान जिवे आनी मेल्यांची मुन्सिफी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचे एकठार, पातकाचे बक्षणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. थोडेशे आमचे गोडसो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपल्या जिविताची वाट जेजूचे शिकवणेचेर बांदून हाडूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. स्वतान आनी नितीन आपले परचेची सेवा करूंक विशाल मोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणें करता तुका.
आमच्या दुस्माना पासत मागुया. कुसऱ्यापणाची वाट आमी सोडून दिवन स्वताचो मारोग आपणावन जिवीत एकामेकाक दिवन आमकां आयतें मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतल्या पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांनी जेजू वाट सोत आनी जिवीत ही भावार्थ्याची खुणां मनान दवरून आमचें जिवीत जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आमकां सरळ मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोव मोगल बापा थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान खेरीत भाशेन हो आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस कोविड-19 हे पिडेक लागून भिरांत ह्या संवसारांत आयल्या. कसल्या वेळार हे पिडेक पावती इलाज बेगीनूच सोदून काडूंक तुज्याच पयत आत्म्याचो उजवाड फाव कर आनी हे पिडेंतली ह्या संवसाराक मेकळी कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटोयतावी आमची दाना त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तुसनी कोर वरदान बोदल तुम्या आमची मोना दिता तुका फुलां फोडां बोदल आमची शेतां उत्पोर करच्या क्रोधीक फोडा मागता आमी तुजी बाडा भेटूयता आमी आमची दाना त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तुसनी कोर वरदाना बोदल सोम्या आमची मोना बोवून पोरसांनी रानां हाडल्यात तुका ही वरदानां स्विकार करी देणी दानां बदलून करती स्वर्गी माना. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर परिरात देवपाक मानता तसलें दिसा म्हूण म्हाकात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाते पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सासणाच्या देवा आमच्या बापा तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटून ताच्या याज्ञिकपणान तुवें आमकां वांटो दिलाय. देखून तुज्या विंचलोल्या याज्ञिकी पोरचेच्या हातांतलें हें जेजूच्या मन्ना आनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान कोनवालायेन मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक देन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोर काणी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची कित्ती आनी वाखाणी व्हडल्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बलिसान मारलोलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सोल दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तूं सर्गेंत तुका सोय सोय
सोरेश्वराची नवीन दत्तका सोय तूं स्वर्गीत का सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जॉन जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुंचे पासत ते वारोतेले हें म्हज्या उगडासाक करात भावटाचो गुट परगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरमताव तुझे पुनर्जिवंतपण आमी परगटाव तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सोरेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेलेचे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवनी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत पाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागताव आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्योन तुजे तुज्या पती सांगाती भाग्योन दोतता भाग्योन तुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुडोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन ती घेवन म्हणुया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बस आनी आमकां दायनीत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी सोनीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोसोन उतरयताव तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आगादांतली वाटाय कित्याक रासोटी पोती आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेची दोतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयस सुबेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी रासवत उलयता सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची संवसाराचे पाप काडटली आमची घराचे पाप काडटली आमची काकूत कर देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी
हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरांचे म्हाका पावना खंयच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली उत्मीक घुमेवांचे मागणे म्हज्या जेजू भू पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगटा परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थया कोणवाले बापा सोनीच्या डेल्यांनी तुवें आमकां भरल्याय आमच्या आदले पातकी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाळ सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन सोरेस्पोत तुमचे सोमे आसूं आनी सोर पदिदा देव पाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुया क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बडोपकार एकाच दोनया देवाक सगलीं आम बोजुया एकाच निस्तेवाची सेवा करुया आतां कादीवन सांगातान चोलुया एका मोनान सगलीं मोगान आमची येवया एकाच दोनया देवाक सगलीं आम बोजुया एकाच निस्तेवाची सेवा